क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी आद्वेंताचो पयलो आयतार संभ्रमता. आयच्या दिसा आद्वेंताचो काळ आमी आरंभ करता आसतना आद्वेंत म्हळ्यार कितें म्हणलें आमी समजून घेवंक जाय. आद्वेंत लॅटीन भाशेच्या आद्वेंतूस म्हणल्या शब्दांतल्यान येता. आद्वेंतूस म्हूण सांगल्यार येणें, येवचें. त्या देखून आमी जेजूच्या येण्याक तयारी करता. आनी ही तयारी कसली पळय, ह्या दिसांनी आमी समा पळोवंक गेल्यार रात लांब जाता, दीस मोटवो जाता, काळोख बेगीनच पडटा. आनी थोड्या गांवांनी, आतां हांव कॅनडांत आसा, हांगासर सांजेच्या 3 वरांचेरच काळोख जाता. म्हणटस हेणे तेनेचे दिवे पेटयतात. आनी ह्या दिसांनी हांव पळोवन आसा जायते डेकोरेशन, लायट येदोळीत आयल्यात क्रिसमसाचे. म्हणटस रात व्हड जाताना दुसरो उजवाड आमी पेटयता आमकां तो उजवाड मेळचे खातीर. आनी आयच्या दिसा आमी आद्वेंताचो नियाळ करता आसतना जेजू आमकां कितें सांगोंक आशेता. जेजू आपल्या शिसांक म्हणटा, आकाशाचेर खुणां येतलीं, आकाशाचेर संद्रेम फांगसोना, आनी तशेंच थंयसर विशेष तराची शक्त्यो, त्यो सर्गींच्यो शक्त्यो अस्कत जातल्यो, आनी सूर्यो उजवाड दिवंक शकचो ना, आनी संवसारांत जायत्या रितीन थंयसर सोडवणें घडतलें. आनी देवाचो पूत आकाशांतावन मोडांचेर देंवोन येवचो तुमी पळयतल्यात म्हणून. हाचो अर्थ आमी इल्लोसो समजून घेवंक जाय. कित्याक जेजू आतां जेरुसलेमाच्या वाटेर आसा. सारक्या रितीन पळोवचें तर लुकाच्या वांजेलांतलो हो वांजेल आमी वाचता आसतना जेजू गालिलेयांतल्यान भायर सरोन जेरुसलेमाक वचच्या वाटेर आसा. आनी ह्या वाटेर आसता आसतना ताणें सांगिल्लीं ही उतरां, मनशा पुताक धरतले, दग दितले, जीवेशी मारतले, तो कुर्सार मरतलो आनी तिसऱ्या दिसा तो जिवंत जातलो म्हणून. तशें म्हणटस जेजू कुर्सार मेल्ल्या संदर्भाचेर थंयसर जालो काळोख आनी थंयसर जाली भुंयकांप. आनी हें मनशाच्या काळजांत बें हाडूंक लागलें. तें एक दृश्य आमी मतीन दवरूंक जाय. दुसरें, जेजून सांगिल्लीं ती उतरां जेरुसलेमा विशयांत. जेरुसलेम नाश जातलें, फातराचेर फातर उरचो ना म्हणून. आनी तशेंच जालें. क्रिस्त शका 70 इसवेंत सगळें जेरुसलेम नाश जावन गेलें. आनी ह्या आयच्या वांजेलाच्या उतरांनी जेजू कितें सांगोंक आशेता म्हणलें आमी समजून घेवचें गरजेचें. पळया, आजकाल आमी पळोवन आसा झुजां, भुंयकांप, वारें वादळ, उजो आनी तशेंच दुबळिकाय, दुकोळ, हें सगळें आमी पळोवन आसा. हाचो अर्थ कितें? संवसार आखेर जाता गे, जेजू प्रकार ना. हें सगळें पयलें घडोंक आसा म्हळां जेजू. पूण ही सगळीं खुणां पळयता आसतना आमच्या मतींत आमी चिंतूंक जाय, जेजू येतलो आनी आमकां साल्वार करतलो म्हणून. पूण आमी बेजारांत बुडचें न्ही. आयच्या वांजेलांत स्पश्ट तरान जेजू आमकां कळीत करता. आयचो वांजेल 21 आवस्वर लुकाच्या वांजेलांतलो 25 तावन 28 वळ आनी 34 तावन 34 34 to 36 वर्स. हातूंत आमकां जेजू स्पश्ट तरान कळीत करता कितें? मनशापूत आकाशांतावन मोडांचेर देंवोन येतलो आनी ताचे खातीर तुमी कितें करूंक जाय? ताचे खातीर तुमकां तयार करूंक जाय. मनशा पुताक मेळोंक
कित्याक तो वेता आसतना ही सर्व खुणां घडतली वय, पूण तुमचे बाबतीन तुमी तुमकांच तयार करूंक जाय. तो कितें सांगता, जेजू कितें सांगता, तुमी घट नीट रावोंक जाय आनी तुमचे तकलो नीट दवरूंक जाय आनी तुमी समजून घेवंक जाय तुमचें साल्वसांव लागीं पावलां. त्या देखून आमी न्हिदून पडचे न्ही, ह्या खाणान जेवणांत मग्न जावन आमी सुकोवन पडचे न्ही, ह्या संवसारी वस्तू विशीं चिंता करून आमचो वेळ पाड करचो न्ही. बगार मागणे रसारांत आमी देवाच्या पुताक स्विकार करूंक, स्वागत करूंक आमी तयार रावचे. हें कशें घडटा? आदवेंताचो पयलो आयतार आमी संभ्रमत आसतना आनीक 4 हप्ते आसात क्रिसमस संभ्रमूंक. आनी ह्या काळार आमी कितें करयेत? बोऱ्यो करण्यो, मागणे करचे, इल्ले प्राजीत करचे, दुबळ्या धाकट्यांक पावचे, आमी घेवचे साक्रामेंत कसले आनी कितें म्हणलें आमी समजून घेवचें, देवाचो शब्द आमी वाचचो, मागणे रसारांत आमी मग्न जावन देवाची कृपा मागची आनी तशेंच आमी देवाक आमच्या काळजाचो केंद्र जावन घेवचें. आदवेंत आमकां खंय आपूण व्हरता? क्रिसमसाच्या फेस्ताक आपूण व्हरता. क्रिसमस म्हूण सांगल्यार कितें? देवान, देवाच्या पुतान ह्या संवसारांत जल्म घेवचो आमचे खातीर. आनी तो खंय आयलो? वय बेतलेमांत जल्मता वय. पूण नीज जावन पळोवंक गेल्यार आज जेजून आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत जल्मोंक जाय. हेंत जावन आसा सत, हेंत जावन आसा सत. देव जेजू देवाचो पूत सर्गार आसा तावन मोडांनी देंवोन वेतलो म्हूण सांगल्यार तो आमच्या काळजांत येतलो. आनी ही मोडां कसली? आमची मोडां दुबावाची मोडां. जेजू दुबावाच्या मोडार येवचो न्ही. दुबाव पयस करन जेजू उजवाडाच्या मोडांनी येतलो. आमच्या जिवितांत उजवाड हाडूंक जाय म्हणून. कित्याक जेजू जावन आसा उजवाड, जेजू जावन आसा शांत समाधान, जेजू जावन आसा आमचो बरवसो, जेजू जावन आसा आमचो मोग. ह्या जेजूक स्वागत करूंक आमी आमकांच तयार करचें. त्या देखून ह्या दिसांनी आमी पयल्या हप्त्यांत तयारी करता आसतना आमी मागया ती बरवशाच्या उतरां मुखांत्र जेजून आमच्या जिवितांत येवन आमच्या जिवितांतलो काळोख दुस्पटावन आमकां धैर्य, बळ, भलायकी, घटाय दिवंक आमी अशें जेजूच्या येण्याक ती आपुरबायेची तयारी करूंक आमकां मेळोंक ती कृपा. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, मागया आमी आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमच्या जिवितांत जेजून येवंक, आमच्या जिवितांत जेजून उजवाड पागोवंक आनी तशेंच आपुरबायेची तयारी जेजूच्या जल्माच्या दिसाक आमी करूं. आमेन.